हे फातर जे उडोवन वता आनी कचरो जो उडोवन वता हांगा लोकांक त्रास जाता तशें करपाक ना. त्या फातराचे पडून जर सांजचे कोण तर मेलो जाल्यार कोण जबाबदार. कुडचडे आयतारा भरपी बाजाराक येवपी विक्रेत्यांच्या बेशिस्तपणाक लागून थळावे लोक हैराण. आपले स्टॉल्स लावपाक टेंट बांधतात, तांकां आदार दिवपाक मोठे मोठे फातर वापरतात, मात बाजार जालो की हे फातर काम सोरो वैद्य मरो तशें थंयच सांडून वतात. ह्या फातरांक लागून जे टू व्हिलरान प्रवास करतात तांच्या जिवाक धोका निर्माण जाता. एखाद्या वेळार कोणाकूय अपघात घडूंक येता अशी भिरांत स्थायिकांनी उक्तायल्या. त्याच प्रमाण नगरपालिकेन हाची दखल घेवन ताबडतोब हे फातर क्लियर करचे अशी मागणी लोक करतात. आयतारा अशें हें जाता की बाजार केले, लोकांनी जोडून गेले, सगळे केले. आमी कोणाक त्रास करपाची आमची इच्छा ना, पूण हे फातर जे उडोवन वता आनी कचरो जो उडोवन वता हांगा तो एक पिशवें भरून दवरपा जाय. लोकांक त्रास जाता तशें करपाक ना. त्या फातराचे पडून जर सांजचे कोण तर मेलो जाल्यार कोण जबाबदार. हे सरासरी जाता. म्युन्सिपाल्टीन तांचेर सारकें एक्शन घेता, पयशे घेवचे म्युन्सिपाल्टीन, पूण म्युन्सिपाल्टी करता आसतना हेंय बी करपा जाय तांचे कडेन. तांकां हें कंडिशन घालपा जाय ते सारकें निवळ करून वचचें म्हणून. देव बरें करूं. दुसरे आमी पळयतात की सुडा मार्केट जो सायड आसा किंवा ते फोर व्हिलर वचपाक मेळना, टोटल रस्तो आडोवन दवरता आयताराक. हेजें कितें तुजें मत? तशें लोकांक भितर बिजनेस आसता न्ही, लोकांक थंय वचपाक मेळना जाल्यार लोकांक आयताराक कितें तांणी बिजनेस कसो करप? तांणी तें पळोवपा जाय न्ही. एक सायड दवरपा जाय. खंय वता ते सारस्वत बँके कडेन ती मुखार बसतात. एक येदोसो सायड बँके वचपाक लोकांक दवरना. तुमी तांचे कडेन पयशे घेता पूण तांकां एक वाट दवरपा दवरा न्ही. लोकांक भितर वचून दांग घालता, खावपा वस्तीचेर दांग घालून वचचें पडटा. तें पळोवचें सगळें करून ताचेर म्युन्सिपाल्टीन एक्शन घेवन हें सगळें निवळ करपा जाय. ना म्युन्सिपाल्टीन बसून बेश्टें तें आपणें हें केलें तें केलें म्हणून सांगलें म्हणून जायना. हेंय गोश्टी करपा पडटा. नमस्कार. आमी कुडचड मतदारसंघाक भितर आसा आनी कुडचड मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार आयतारा जो बाजार आसा तो भरता आनी आयतारा बाजार भरता आसतना टोटल रोड जो आसा तो लोकां खातीर जे स्थानीक जे कोण आसा तेंचे खातीर किंवा जे बाकी गांवांतल्यान जेन्ना बाजार करपाक येता तांकां त्रासदायक ठरता. कारण फुटपाथ सोडली जाल्यार सगळे जे व्यावसायीक आसा जे मडगांव म्हापसा जे वॉटेवर खंयच्यान येता तितले हे रस्त्यार हांगा कॅप्चर करून बसता. तशें जर पळय सुडा मार्केट जो सायडीन आसा ती जो रोड आसा तो रोड खंय तरी टोटली क्लोज जाता आनी टू व्हिलर फोर व्हिलर येता आसतना जे सायडीन जे ग्राहक जे आसा जे बाजार करपाक येता तेंचे पांयाचे गाडी वयता किंवा कोणा गाडी लागता आनी हो वाज जो आसा तो वारंवार आयतारा जाता. हांगा बॅरिकेड्स घातले वतना किंवा फोर व्हिलरांक इन्स्ट्रक्शन दिल्ली वतना की ह्या सायडीन वचपाक जायना म्हणून. तशेंच जर पळयत जाल्यार आयतार बाजार जाल्लो नंतर जेन्ना सांजचे आपली बसतान जेन्ना पळयतात तेन्ना जे व्हडले व्हडले फातर जे आसा ते फातर रस्त्याच्या सायडीन उरता. कारण रोड जो आसा तेन्ना क्लोज जाल्ले कारणान हो जेन्ना ओपन जाता जेन्ना वयता ते तेन्ना फातर थंयच उरता आनी चुकोन जर कोण त्या फातराचेर पडलो किंवा फातराची गाडी चडली जाल्यार मोठी इजा जावपाक शकता. कारण बस स्टँड हांगा लागीं आसा आनी टोटल आमी पळयतात की सुडा मार्केट ते बस स्टँड वयर सुद्दां जे मार्केट टोटल कुडचड्या टोटल रस्त्यार फातर आसा. आतां ते काडप कोणें? आमी काडप काय लोकांनी काडप? हें म्युन्सिपाल्टीचें काम आसा. म्युन्सिपाल्टीने क्लियर करपाक जाय. आनीक हे जे डेंजर जे फातर आसा ते खंय तरी वाट पळयता लोकांले मृत्यूची. आनी अशें जर जालें जाल्यार हांगा नक्कीच मोठी हांगा अपघात जो आसा तो मोठो अपघात हांगा जावन कोणाली तरी तकली फुटपाचें किंवा हातपांय मोडपाचें हें जालां. कारण ऑलरेडी रस्ते जे आसा खराब जाल्ले आसा कुडचड्याचे आनी तितून भितर हे एक दुसरें एक हें लादलें आसा लोकांचेर. म्हणटनी एक म्युन्सिपाल्टी नगरपालिका प्रशासन आसा प्रशासनान लक्ष दिवपाक जाय. आनीक जी जितली बेगीन जाता तितली बेगीन फातर काडपाची लोकांची टोटल लोकांची जी आसा ती मागणी आसा. इन गोवा ती उदय देयकर कुडचडे.